हाय गाईज, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. खूप दिसांनी व्लॉगिंग करता बिकॉज हांव मदीं बरें नाशिल्लें. आजुनूय म्हजी थंडी वचूं ना, पण तरी व्लॉगिंग करया म्हटलें बिकॉज लोक म्हाका विचारताले नेक्स्ट व्लॉग केन्ना येतलो काय म्हणून. आनी हांव शॉक की लोक खरेंच म्हजे व्लॉगिंगेक इंट्रस्टेड आसा, इतले पळयतात बीन काय म्हणून. सो तुमकां लागून करया म्हटलें. आनी आयज हांव कामाक लेट वचपाचें, सो आतां आयज बोमचो कालो म्हणून थंयसर देवळान वयता, मागीर कामाक वयतलें. तुमकांय व्हरता देवळान दाखयता बिकॉज रातचें म्हाका वचपाक गावचें ना आनी थंयसर खूब गर्दी आसता आनी फाल्यां राताकूय पावचें ना हांव. सो आयज हांव हो करता व्लॉग आनी आयजूच अपलोड करतलें सो दॅट तुमी फाल्यां येवपाक शकतलीं. ओके, चला या. हांगा काल्याक न्ही सकाळी अभिषेक जाता, दनपारची आरती आनी रातची पालखी जाता नारायण देवाची. सगळे लोक नारायण देवळान वचून देवाक घेवन येता आनी मागीर रातचो कालो जाता, नाटक जाता आनी सकाळची सातेरी देवी रथान बसून नारायण देवळान वयता आनी सांजची ती सकल येता आनी ती सकल येवचे पयलीं नारायण देव आपल्या मंदिरान वयता आनी थंय दोगांय देवाची पुजा जाता. मागीर रथाक नाचेत गाजेत सकल हाडटात. मृत्युंजय रुद्राय नीलकंठाय शंभवे अमृतेशाय शर्वाय महादेवाय ते नमः. वर्षपती प्रमाणान वनु विश्वावसु नाम संवत्सर मार्गशीर्ष कृष्ण एकादशी आणि द्वादशी फाल्यां आमचो ईश्वर सातेरी लक्ष्मीनारायण इत्यादी देवतांचो कालोत्सव. काल्या संदर्भान पयलीं काळान उत्पन्न तशें जमनाशिल्लें, पण ज्या पद्दतीन उत्पन्न जमतालें तीच रूढ आमची अशी अजून चालू आसा. विशेष गडगडो त्या उत्पन्नाचेर वर्सभर देवस्थानाची कार्यां जाता. पूण आमचो विशेष अशी अडचण म्हणपाक हरकत ना, म्हणजे नारायण देवाचें कार्य देवस्थानाचें देवाचें मंदिराचें काम चालू आशिल्ल्या प्रमाणान नारायण देवाची मूर्त महादेवाच्याच गर्भाऱ्यान आशिल्ल्या प्रमाणान कोणू कालो उत्सव देवस्थानाच्या प्राकारानूच घडटलो प्रमाण ह्या वर्साची सेवा प्रत्येकान आज आनी फाल्यां देवा भेट घेवन आनंदान काल्याच्या उत्सवात सेवेक भाग घेवन देवाच्या आशिर्वादाचे कृपाशिर्वादाचो लाभ घेवचो आनी आनंदान आमचे काल्याक आगमन करून सगळ्यांनी उत्सव आमचो वाडोवचो. 2 शब्द. हे सातेरी देवीचे देऊळ आनी हांगा सातेरी देवीक हाडून स्थापना करूना, तर ही स्वयंभू आसा. तिजी रैण आपशीत प्रकट जाल्ली आनी ती एवरी इयर वाडत वयता. लोक एकादशीक तिजो उपवास बीन करतात. आनी काल्या दिसा घराघरान तांदळाच्यो शेवयो करतात. आता शॉपा घालता, अजून जावंक ना तेंचे. मागीर रात म्हणले सगळे भरतले. हांगचे न्ही भट आनी कमिटीचे लोक खूब बरे आसात, खूब कॉपरेटीव आसा. बरे भशेन तेंच्यांनी सांगलें बीन तुमकां येयात म्हणून. सो तुमी नक्की येयात काल्याक आनी देवाचें दर्शन घेयात. म्हाजें बीन खूब बरे भशेन दर्शन जालें. एंड सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग. डू लायक, कमेंट एंड सबस्क्रायब. बाय.